कितें वतवता काय तो लोक बोबाड मागता, मारात ताका कुर्सार, मारात ताका कुर्सार. जेजूस क्रिस्त आमचो मोगाळ सर्वंधार पडलें सोसूंक दोलडीरांक मनशांक लागून जाका आसलो राग ताचो. तो आयलो ह्या संवसारांत सोदूंक सगलें बरें लोकांक. ताणें मोग केलो सगल्यांचो आनी ताका जाय आसले सगळे आमी बरे आसले. पूण वायट मनशांनी ताका बांदलो आनी तांणी ताका करून आसतना कसलेंच वायट ताका मारलो कुर्सार. तांणी ताचे तकलेर घातली एक करो कांट्यांची आनी मारले फिळे ताचे आतार आनी पांयार. तांणी ताका लांबयलो एका मोदेराच्या कुर्सार. तो वततलो देव आनी ताचे अन्न वांटोवंक जातालें हें मन. ताका जाय जाली दूख सोंसली आमच्या पासत. तो जाणो आसलो जोर तोर ताणें आमच्या पासत सोंसूंक ना जाल्यार आमकां केन्नाच बोगसोळें मेवचें नासलें. तो मेलो त्या कुर्सार आमकां सोडोवंक सासणांतल्या उज्यांतल्या. चिंत ताच्या वयर रगत व्हांवलोलें आमच्या पासत, आमच्या पातकां पासत तो कुर्सार मेलो. कितलें दैरीर वतवता पातक ताच्या पासत जेजूक पडलें मरूंक आमच्या बोगसोळ्यां पासत. चिंतिनाय तूं मनशा पातक वतवता म्हूण वायट करूंकूच जाय तुवें सोंपेपणी ना. वतवलें आमचें पातक कारण जेजूच्या मरणाच्या त्या कुर्सार. आसाय पातकां जाय त्या जिन्सांची. फोटी मारल्यार, चोरल्यार, जिवो मारल्यार, कुडनाटाय, पोजड्यो वस्तू केल्यार, पात्रात करूंक, रागार जाल्यार, सोत मांदी नासल्यार सगळीं वतवताय पातकां आनी आनीकूय आसाय. ती हाडटात दूख आनीक मरणाची आनीक निमणी काडून उडयतात इन्फेर्नांत उज्यांत. कितलें दैरीर वतवता पातक देवाच्या मुखार. आयक कितें देव म्हणटा तो ताच्या उतरांत. ओत्मो जो कोत्ता पातकां तो मरतलो. आयज जायते मनीस तोरी फाट कोत्तात सर्वंदाराक. ते आसाय तांचे वाटेन जाणी मारलेलो देवाक कुर्सार. पूण देवान सांगलां पातकांचे पागार वतवता मन, पूण देवाची प्रेम वतवता सासणाचें जिवीत जेजू क्रिस्ता वरवीं. तुवूय कोत्तलो फाट जेजू क्रिस्ताक. ओ सोत तूं ताका मानतलो. चिंत कितें ताणें तुका केलें तें वाटावंक सासणाच्या उज्यांतलो. तो मेलो कुर्सार तुका वाटावंक. तो जिवो जालो मेलोल्यांतलो आनीक तो जियेता वाटावंक. तांकां ताचें नांव काडटात तांकां. ताकाच आसा पदवी तुका बोगसूंक. चिंतून येयना तुका हें आनी केन्नाच तुज्यान सोडूंक येता ताका. सांग ताका आतांच के तुका दूख दिसता म्हणून तुज्या पातकांची आनीक केन्नाच पातो करचो ना म्हूण. माग ताच्या लागीं तुका बोगोस म्हणून मागीर तुकाय मेवतली ताची पदवी तुका साल्वार करूंक. एका मनशागेर आसले दोग भुरगे. एका दिसा धाकट्या पुतान सांगलें ताच्या पायक, पाय दी म्हाका म्हजो वांटो म्हजे गिरायस्कायचो. उपरांत ताच्या पांयान वांटली ताची गिरायस्काय दोन कडेन. जावंक नाय चड दीस धाकटुल्या भुरग्यान विकलें सगलें ताचे लागीं आसलें तें आनी गेलो एक पयसुल्या गांवांत. तुंय ताणें विबाडलो ताचो वांटो गिरायस्कायचो. व्हरून एक जिवीत पिश्या पोरी काडटांनी घेवन पियोवन जेवून जाय तें आंगुस्तान घेवन आनी हे पोरी सगळें ताचें जातोच काबार. एक व्हड उपास आयलो त्या गांवांत आनी ताकाय भूक लागली देखून तो गेलो आनीक करूंक लागलो चाकरी एका मनशाची त्या गांवच्या. एका मनशान धाडलो ताका ताच्या भाटांनी खावूंक दुकरांक. ह्या भुरग्याक इतली भूक लागली तो खावंक पावलो दुकरांचें जेवण, पूण कोणूच ताका दिवंक ना खाण. लागलो तो चिंतूंक. ताणें नियाडलें कितलें आसत काय म्हूण क्रियाद बापायगेर जांकां मेवता कांग पोटभर. हांगासर हांव मोत्तां भुकेन वेगीं हांव वयतलों म्हज्या बापायचे सरशी. ताका सांगतलो बापा पातोक हांवें केलें देवाचेर आनी तुचेर. फावो ना म्हाका म्हणोंक
पूत तुजो पूण कोर म्हाका तुजोच एक चाकोर. उपरांत सोडलो ताणें तो गांव आनी वाट डोल्ली पायच्या गोराची. पूण वाटेरीच तो आसतना ताचो पांय ताका देखलो आनी चुरचुरे ताचे धरून धांवलो तो ताका मेळूंक. घेवन ताच्या वेंगेन पुतान सांगलें ताच्या बापायक, शीण केलो हांवें देवाचेर आनीक तुचेर. वतोता ना हांव फावो म्हणून तुजो पूत. पूण ताचे पांय सांगलें ताच्या चाकरांक, वेगीं चोलाय आनीक हाडात बोरीं बोरीं आंगुष्ट्रां आनीक घालात म्हज्या पुताचेर. घाल्यात एक मुदी ताच्या बोटार आनी वाणून ताच्या पांयार. मारात एक मोठो मोठो बोयल. कोरया आमी एक फेस्त आनीक जावया आमी सोगले खोशाल. कित्याक हो म्हजो पूत. हांव समजतालो मेल्लो म्हणून आसा जिवो. तो सांडलोलो आनी तो म्हाका मेवलो. आनीक ते सोगले जाले खोशाल. ही काणी सांगली जेजू दाखोवंक आमकां कितलो देव आमचो मोग कोत्ता तो. तो चोयता आमकां पातकी मनशांक आनी ताका जाय मुनीस पत्तलोले देवाक. आमी वतोतां जाल्ले भाशेन पूत हे काणयेंत. पूण पातकी आमी जाल्यार जावं देव आमचो मोग कोत्ता. ताणें धाडला जेजू क्रिस्ताक साल्वार आमकां करूंक. जेजू मेलो कुर्सार. मरणाची दूख ताणें सोंसली आमच्या पातका पासत. कित्याक ताणें सोंसली म्हूण दूख आमच्या पातकांची पिराचिताची. आमकां सुडो येता एक पिराचितांतले. आमी पयस करूंक जाय पातक आनी वाट दवरूंक जाय जेजू क्रिस्ताची. तो वतवता आमचो सर्वंदार.